येवकार तुमकां. गोंयान भंडारी समाजाचे 2 गट आसा, हितून तुमचें मत कितें आसा? पळय, 2 गट ना आमचे, पण 2 गटां मदीं 2 गट जाल्लेले आसा. हेका कारणीभूत फक्त म्हणजे राजकारणी. कशें आसा पळय, आमच्या भंडारी समाजान कितके तरी आमदार निवडून दिले, कितके तरी मंत्री जाले सरकारान किंवा फाटल्या 25 वर्सां. पण जे भंडारी समाजाच्या भुरग्यांक कितें गावोंक जाय आसलें तें भंडारी समाजाच्या भुरग्यांक गावोंक ना. उदाहरण तुका सांगता, ज्यो नोकऱ्यो भंडारी समाजाच्या भुरग्यांक गावोंक जाय आसल्यो पळय, त्यो आजून पर्यंत तश्यो गावोंक जाय आसल्यो. ज्या समाजान आमदार जावन तुका उदाहरणां सांगता, थोडे बाबा ना आतां अस्तित्वान, पण ते नांवां घेता हांव. अशोक साळोवकर म्हण, शंकर साळोवकर म्हण, मागीर आमचो दिलीप परोळेकर म्हण, जयेश साळोवकर म्हण, किरण कांदोळकर म्हण, महादेव नायक म्हण, सुरेश परोळेकर म्हण, इतके रवी नायक म्हण मोठमोठे लिडर जावन गेले. पण हेंचे कडल्यान मरे सत्ता येयली काय हेंकां भंडारी समाजाचे भुरगे दिश्टी पडना. सत्ता गेल्या उपरांत हेंकां भंडारी समाज याद येता. हेजे बरें वायट दिसता. जेन्ना सत्ता येयली, हेंकां मंत्रीपदां गावली काय ना, हेंच्या जे ऑफिसान स्टाफ आसता पळय, तो आमच्या भंडारी समाजाचो एकटोय भुरगो आसना. तेन्ना हेंकां समाज याद येयना. आनी आतां जे चालू आसा भंडारी समाजाच्या 2 गटां मदीं न्हू, हे भंडारी समाजाची हितून रे हें जावची ना, उदरगत जावची ना, पण खंय तरी आनीक फाटाफूट जातली हो भंय दिसता. कित्याक येदो व्हडलो सगळ्यांत मोठो तर समाज गोंयांत कोण आसा जाल्यार भंडारी समाज आसा न्हू. तेका खरें म्हणल्यार तेच्या तरणाट्यान त्या भुरग्यांक खंय तरी बरी वाटचाल मेळोंक जाय, नोकरी मेळपाक जाय, रिजर्वेशन गावपाक जाय. हें न करता हेंच्या भितर झगडी पेटोवप, स्वता भितर ते ओडताण करप आनी विशय खंय तरी व्हांवन व्हरप, हें सगळ्यांक वायट दिसता. आयज आमकां खरें म्हणशाले एसेंब्लीन 20% रिजर्वेशन गावोंकूच जाय, ही म्हाजी मागणी आसा. कित्याक येदो व्हडलो भंडारी समाज आसा पळय, 20% रिजर्वेशन दिलें कांयच फरक पडोंक शकना. बाकीचे प्रत्येक जण आपलो समाज कसो वाडोवचो पळय प्रत्येक जाण प्रयत्न करता. पण आमच्या भंडारी समाजान कशें एकामेकाचे पांय ओडचे आनी भंडारी समाजान फूट कशी पडची, हें सगळ्यांक वायट न्हू. सर, जो भंडारी समाज जो आसा तितून रिजर्वेशन आयच्या तारखे पर्यंत कितके दिलेले आसा? ना पळय, हांव तोच सांगता न्हू, तो एक ठाम एक निर्णय जायना न्हू. फक्त म्हाका अध्यक्षपद, तेका अध्यक्षपद, हेवटेन अफरातफर तेणी हें केलां की आरे बाबा एकामेकाचेर आरोप करच्या पयलीं तें खंय तरी बंद करा आनी एक सुरळीत एकूच मार्ग निवडा, जेणे करून भंडारी समाजाक एक दिशा गावतली, भंडारी समाजाच्या भुरग्यांक वेगळी दिशा गावतली. आयज भंडारी समाजाचो भुरगो कितको बेकार आसा, एज्युकेशनाक कितके केला हेल्पचो, तो दिवपाचो प्रयत्न करा. राजकारणान आमकां रिजर्वेशन जायत एसेंब्ली, त्या बद्दल दुमत ना. पण भंडारी समाजाचे पळय लिडर आसा न्हू, ते लिडर मरे भंडारी समाजाचो वेवस्थीत वापर करून घेता, समाजाचो आनी तरणाट्याचो. आमचो जो तरुण वर्ग आसा भंडारी समाज किंवा तरुणी आसा पळय, तांकां आजून कळना बाबा हे लिडर पळय आसा आमच्या कितें करतले काय ना, फक्त कितें आमचो राजकारणाचो वापर करून घेतलो. हो जेन्ना प्रश्न सुट्टलो पळय तेन्नाच खरें म्हणशालें भंडारी समाजाक बरें फुडें बरी वाटचाल गावतली. दुसरी गोश्ट सांगता, चडशे तुका सांगचें म्हटल्यार येता आमच्या भंडारी समाजाच्यो बरें हेंच्यांनी बाकीच्या समाजाक बरें सर्टिफिकेटीन भंडारी समाज हाडलेली आहा. आपण नांवां घेयना, हे सगळ्यांक दुर्दैव दिसता. जातीचो आनी धर्माचो प्रत्येकाक अभिमान आसा. म्हाका कसो हांव भंडारी, म्हाका अभिमान आसा तो आसचो, पण दुसऱ्या जातीच्या हेका हाडून भंडारी समाज सर्टिफिकेट घेवप तांकां भंडारी हें दुर्दैव, हें बरें न्हू. हें कितके तरी आमचे सर्टिफिकेटी घेवन भंडारी समाज आयज राजकारणांत येयल्ले आसा ओबीसीच्या नांवा खाली, तें बंद जावपाक जाय. हांव भंडारी समाजाच्या दोनूय गटांक आव्हान करता, एकामेकाचेर आरोप न करता व्यवस्थीत बसोन एक तरी मार्ग काडा, जेणे करून आमच्या भंडारी समाजाक दाग लागचो ना.